हो प्रश्न म्हाका दिसता तुकाय खबर आहा, हो सारको मेन इम्पॉर्टंट प्रश्न स्पीकर सर आज ऑनलायन गॅम्बलिंगाचे. आज स्पीकर सर हो प्रश्न आख्खे गोंया लागता. प्रत्येक जे आमगेले यूथ आज आहाय, हे यूथ भुरगे आज हे ऑनलायन गॅम्बलिंगाच्या ट्रॅपान काबार जालो आहाय. इतले म्हाका दिसता आज स्पीकर सर ही केस हे भुरगे जे some also have decided, जे report आहे की they have almost committed suicide also. Speaker sir, ये ऑनलायन गॅम्बलिंगाचे मोडस ऑपरेंडी जे म्हाका दिसता आज जेन्ना लीगल कसिनो हिंगा आहाय पूण गोंयकारांक एंट्री बॅन आहा, पूण अनऑफिशियल एंट्री स्पीकर सर आज प्रत्येक इतले भुरगे इतले घोराबे आज काबार जाले. लाखांनी पैसे जे हे ॲपान हेटाय, एक ॲप भोंवताय स्पीकर सर, आनी हे गेमिंग जे ॲप आहाय हेजेर एक मिनटान एक नंबर येता. मोडको दिसा 2 पुसा येता, पूण हिंगा 1 मिनटान 1 नंबर, एक ओपन. आज हे क्लोज करपाचो म्हाका दिसता वेळ आयलो आसा स्पीकर सर. हांव तुका सांगपाक सोदता, प्रत्येक मतदारसंघांनी हे इलिगल एक्टिविटी आज जाता. कोण हे गँगस्टर आहाय, कोण हे आमगेले भुरग्यांक युथांक त्रास सांगाताय स्पीकर सर. म्हाका तुका शाबासकी दिवपाक जाय, कित्याक तुगे काणकोण गांवान आयको येता की ते जायना म्हणून. सामकें बंद करून उडयला. हय, बंद करून उडयला. एक सुद्दां ना चलना. शाबासकी तुका स्पीकर सर. And the reply for me states that it will be inappropriate to furnish the copies of FIR and charge sheets. One of the reasons cited is the disclosure of information which could hamper the process of investigation. The reply states that from 2019 till June 2023 only 44 cases are there. हांव आयच्या दिसा पासून सांगता स्पीकर सर, हे ॲप ऑन आसतना जवळ 500 लोकेशनाक आख्खे गोंयांत हे ऑन आहा. How these cases were registered? Were they based on any complaint or was it by the intelligence of the police department? How were these cases registered? I want a specific reply. स्पीकर सर, त्याने ऑनलाईन गेमिंगचा विषय सांगलो, हो सिरियस इश्यू आहे स्पीकर सर. या विषयात 2 गजाली म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंटाच्या लक्षात आयला, हांवूय रिव्ह्यू घेता हेजो. तेन्ना एक म्हणजे आमी कॅसिनो विच इज अ लिगल परमिटेड आसा, इज ऑफशोर कॅसिनो एंड द हॉटेल कॅसिनो. इट इज एन 11 हॉटेलांनी आमच्या कॅसिनो आमी परमिशन्स दिल्ले आसा. 6 आमचे ऑफशोर कॅसिनोज आसा, थंयसर गोंयकारांक एंट्री ना. दीस इज अ लिगल बिजनेस वीच इज गोईंग बाय द स्टेट गव्हर्मेंट. ताज्या व्यतिरिक्त स्पीकर सर, म्हणजे ऑनलायन गेमींग हो कॅसिनो टायप जे डायरेक्टली मोबायलाचेर डावनलोड करून घेतात आनी आपल्याच मोबायला वयल्यान खेळटा, हो एक प्रकार आसा. दुसरो जो प्रकार खंय तरी कितें तरी मशिनां घालून जी बसतात आनी तेज्यानुसार ते थंय वचून खेळटात, अशे 2 प्रकार म्हणजे पुलिशे कडल्यान व्हेरीफाय केल्या उपरांत म्हज्या लक्षांत आयला. स्पीकर सर, कंप्लेनी ज्यो आसा ह्यो दोनूय तरेन, एक बाय पुलीस इंटेलिजन्स आमच्या पुलीस स्टेशनाच्या ज्युरिडिक्शनान जे येता, एक तर डायरेक्ट आमचे पुलीस म्हणजे ज्याच्या पुलिसाच्या लक्षांत आयल्या उपरांत ते करता. अदरवायज आमची क्रायम ब्रांच म्हणजे तांकां हेड ऑफिसांतल्यान जे आमचे स्पेशल ब्रांच आसता तांकां इन्फॉर्मेशन दिता, इनपुट्स, आनी ते वचून ते बंद करतात. ह्या 2 तरेन. पण स्पीकर सर, आतां पर्यंत हांचेर वेगवेगळ्यो केसीस ज्यो आसा ह्यो रजिस्टर्ड केल्ल्यो आसा. म्हणजे ह्या जुलय पर्यंत जवळपास आमी ना म्हटलें जाल्यार स्पीकर सर 7 केसी आतां रजिस्टर्ड करून अरेस्टूय केल्या. बाकीचे प्रोसिक्युशन आनी कोर्टान बाकी सगळें सुरू आसा. स्पीकर सर, ह्या बिझनेसान म्हणजे परत मागीर म्हणटलें की एक्झॅक्टली कोण इन्वॉल्व आसात, तर अशा पद्दतीत हे स्मॉल म्हणजे एक ऑनलायन जे आसात हे ऑनलायनची हेड ऑफिसीस खंय आसा ते हांवें कालूय परत एकदां हांव रिव्ह्यू घेतालो की जे ते लिंक धाडप हो प्रकार आसा. तेची हेड ऑफिस एकदां गोंयांत नात, खंय तरी दुसरे कडेन तेचे सेट केल्ले आसा आनी थंयच्यान ते फक्त मोबायलाचेर खेळटात. हे हेड ऑफिस हांव सांगपाक सोदतां, हे हेड ऑफिस हेजे फातोर्डाच्या गांवांत आहा. एक हेड ऑफिस आहा. स्पीकर सर, हांव मुखेलमंत्रीक सांगपाक सोदतां की मुख्यमंत्र्यांक कंप्लीट करपाची सांगत मरे त्या हेड ऑफिस खूंय आहा कामोइंसान जाता. नाव वॉट इज युअर पुलीस डिपार्टमेंट डुईंग? हो प्रश्न हिंगा येयल्लो, हो प्रश्न हिंगा हे असेंब्लींत हेज्या फुडें येयल्लो. म्हाका दिसता विजय सरदेसायन तो घेतलोलो.
तेज नंतर एक दोन दीस रेड जाल्यो आनी मागीर पोत कोमे स्पीकर Speaker sir, Speaker एक काम कर टायम दिता मुख्यमंत्री कंप्लीट करपाक दी हांवें त्या खातीर सांगलें हे जी कोण धाकटी मशिनां घेवन बसता हो जो प्रकार आहा पळय न्ही आमी टायम टू टायम वचून बंद करता हांव तें सांगना ताज्या व्यतिरिक्त जे मोबायलाचेर डावनलोड जे करता पळय न्ही हो वेगळो विशय आसा ताजेरूय आमकां क्रॅकडावन करपाक जाय म्हणजे ते आपल्याच घरा कडेन बसून भुरगे जे आसा पळय न्ही ह्यो गेमींग ज्यो खेळपाक लागल्या हेज्या व्यतिरिक्त म्हणजे मागीर कितें तरी पोकर म्हणून आसा परत IPL गेमींग परत आनी ह्यो वेगळ्यो गेमींगूय आसात म्हणजे तेजे 7 कितें तरी प्रकार हांवें पळयले जे हांव क्वेश्चन्स आन्सर सोदता आसतना हे अशा पद्दतीच्यो गेमींग हे दोनूय क्रॅकडावन करपाक 100% स्पीकर सर आमच्या पुलीस इंटेलिजन्सा कडल्यानूय आमी बंद करीत आसा आनी तेणी जरी ताका इन्फॉर्मेशन आसा जाल्यार दिवचें 100% ऑनलायन गेमींग ही गोंयांत चलोंक जायना लिगल कितें आहा तितकें चलतलें तेज्या व्यतिरिक्त म्हणजे नो डावट अशा पद्दतीच्यो गेमींग चलच्यो न्ही हाच्या खातीर सरकार स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाची तयारी आसा स्पीकर सर what is the methodology used by the police or the cyber cell to track these illegal online gaming activities, including tracking of the origin of the app? Where was this app designed? Was it designed in Goa? Was it designed in Cape? Was it designed in Mauritius? Was it in which country and who are doing this? Yes, 7-8 तुका खबर आसा स्पीकर सर तुका सांगपा नाका तूं सा स्ट्रिक्ट विजिलन्स दोन आहा एकूय हांवें तूं कॉंग्रॅच्युलेट केला काणकोण गांवांत सारकी फ्री नो ऑनलायन गॅमलिंग पूण हे प्रत्येक दुसरे मतदारसंघांनी घडटा घडोवन इतले यूथ काबार जाताय भुरगे जीव दिवपा वयताय दिस इज अ सिरियस इशू सो लेट द चीफ मिनिस्टर टेल मी दॅट आय डोंट वॉन्ट अ जनरल हें तुगेलें जे इंटेलिजन्स आहा डीड दे ट्रॅक फॉर सो लॉंग हो इशू आतां सर्क्युलेट जाता वेअर इज दीस एप ओरिजिनेटिंग फ्रॉम I don't want a general answer. If you want, you can give me the data. Be very specific. A app everyone knows. Everyone knows also who is operating this. But Speaker sir, it is high time. कितले मु खावप आसता Speaker sir. Limit आसता. भुरगे आमगेले भुरग्या लागू मुखायल जे फ्युचर जनरेशन आहे ते पाड घालप आमी मुखेलमंत्रीन जे सांगला म्हाका दिसता टायम फ्रेम जावपाक जाय आनी हो रिपोर्ट इट इज अ सिरियस ही अग्रीज दॅट इट इज अ सिरियस थिंग because we are playing with the lives of innocent people. Speaker sir, mugale tisre supplementary. Ada, I have information and I would like to tell the Honorable Chief Minister that online payments are made using payment links like GPay by this gang. Ye gangs of Vasepur Mastal, ye gangs of ye je cholta, ye gang a naw and diyo पण खबर ना Speaker. Ye munche am protect करपाचे. हा? इंकित्या बुसले आमी. और कितें रावपा जाय हे मनशा जर प्रोटेक्ट केले भुरग्यां फुडार पाड घाताय स्पीकर सर हे म्हाका दिसता ओ वेदर इट इज गँग्स ऑफ केपें तेगेलें जॉयंट हा तो जातलो स्पीकर सर आय वॉन्ट एन अश्युरन्स फ्रॉम द चीफ मिनिस्टर that you will ask the officials to gather all relevant details pertaining to the GPay transactions 1 lakh 2 lakh 3 lakh 1 to 1 ये चलता also I would like to tell the Honorable Chief Minister the Tamil Nadu government has acted on it because in the month of April they have reported 300 deaths because of this online gambling fraud and they have come out with a law. Will the Chief Minister bring a strict law to curb, let the police department, all your intelligence sit down together and curb this. Let us end this menace because whether you will come out with a law. Tamil Nadu government, Chief Minister Mr. Stalin has come out with a law just in the month of April and he's come with strict measures. Kindly ask your police department. Because sir, हाजेर पयली स्ट्रिक्टली एक्शन तुमी म्हणटा तशें दोन गजाली हितूर जे कोण गाडे घालून जे कितें ते म्हणटा पळय न्ही ते बॉक्स कितें ते स्ट्रिक्टली बंद करता स्पीकर सर जेन्ना म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटाचेर म्हाज्या लक्षांत येता पळय न्ही त्या जाग्याचेर 100% आमचे पुलीस डिपार्टमेंट बंद करता पण तेणी दुसरें जें सांगलें पळय न्ही डावनलोड करप हाजेर प्रत्येक फावटी हांवें परत सांगता म्हणजे आमचे क्रायम ब्रांच सोदून काडून म्हणजे ताजेर वर्किंग करीत आसा की ॲप ताज्या फुडें म्हाका स्पीकर सर खबर आसा बँकेंतल्यान डायरेक्टली पेमेंट करप किंवा तो जीपे करप हे प्रकार पण ते आपल्याच घरा कडल्यान करतात आपल्याच मोबायला वयल्यान करतात हो दुसरो प्रकार आसा दुसरें जें तेणी सांगलें स्पीकर सर म्हणजे तामिळनाडून कितें तरी लॉ पास केला म्हणटा तो हांव आयजूच म्हणजे जो कितें एक्ट पास केला पळय न्ही तो पयलीं काडून आमच्या डिपार्टमेंटाकूय हांव स्टडी करपाक लायता स्पीकर सर आनी गरज जर आसत
तर आमची तयारी आहा स्पीकर सर, बट स्ट्रिक्ट एनफोर्समेंट जो आसा हो स्ट्रिक्टली करून पुराय बंद करपाची सरकाराची तयारी आसा. माननीय मुख्यमंत्री कितें आसा की प्रत्येक बिठार पुलीस आसता, बिठाच्या पुलिसाक हें खबर आसता. थंय बिठाचो पुलीस आनी तो PIS आसा न्ही, म्हणजे हांव 2022 येवचे पयलें म्हजे कडेन खूब चलतालें. हांवें म्हजे कडेन PI आनी बाकी डायरेक्शन दितकच ताणें आज खंयच्याच परिस्थितीक सुरू करपाक आमी दिलें ना. उलयत हांव उलोवपाक जाय. आय वॉन्ट टू मेक द हाऊस अवेअर हेची परिस्थिती आनी कितलो गंभीर आहा तो. स्पीकर सर, पयलीं सुद्दां तुका हांव दिनवास देव बरो म्हणटा युरी बाबाय सांगलां, तुजे नदरे मुखार केन्ना येयलें आमगे एक बारीक समाजा भुरगो ST भुरग्यान जीव दिलो तेन्ना तुवें तें आख्खें काणकोणा बंद केलें. आज म्हगे मतदारसंघ केपें म्हाका दिसता वायट कारणां लागून फामाद जाला. बाब युरीन मुळे तिन्यासून बाब विजय म्हणटा केपें म्हूण. फातोर्डा हेड ऑफिस तुगे आहा खूंय म्हाका आज कळ्ळें. थंय फातोर्डा हेड ऑफिस तुगे आहा. हेड ऑफिस तुवें दवरलां. बाकीच्या बोर्ड मात आज बोर्ड मारेन बंद कर. आनीक सांगते प्रमाणे म्हगे इन्फॉर्मेशन 380 to 90 ही ऑनलायन ही कितें म्हणटा तें खबर ना म्हाका. तेंका कितें म्हणपाचें कळना म्हाका. ती जागे आहाय. And average in a day, one shop collects almost 5 lakhs. So if you say it is 420 CR in a day, 20 CR in a day, जाताय पैसे व्हडले दिसता आयकोंक. म्हळ्यार इट इज अ फॅक्ट. स्पीकर सर, हांव तुका सांगता, पयर म्हाका एक फोन येयलो. प्रश्न विचारा न्ही. ऐक स्पीकर सर. ना हांव सांगता. CR ते कांय न्हू मरे सर. स्पीकर सर तुका फिगरू 20 CR म्हळ्यार तूं कांय न्हू. हांव 24 वरां सांगता. नॉट कितू रे सोयीस बीन देव कितू देव सोयीस बीन द्या सोयीस करोर म्हणले कितू काय. आय एम टॉकिंग अबाउट 24 hours. येस इंटेलिजन्स इतली आहा. दे कॅन क्लोज डावन द डॉक्युमेंटरी कित तरी बंद करपाक शकताय ऑन इंटरनेट एवरीथिंग. वाय दे कॅनॉट क्लोज डावन दीस एप्स. ही एप्स बंद करे. फॉरगेट अबाउट एप्स. एप्स इज अ सेपरेट पार्ट. स्पीकर सर, शॉप्स जे आहाय आमगे केप्यांक मतदारसंघाक म्हाका दिसता ग्रामीण भागांत पावले. आतां तुगे खोला पोंतान केप्यां पावले. ही आतां भुरगीं बारीक समाजा भुरग्याक काबार जावन गेले. इट इज अ सिरियस इशू. सी गोवा वॉज फेमस फॉर ड्रग्स प्रोस्टिट्यूशन. स्पीकर सर, आय फेमस फॉर ड्रग्स प्रोस्टिट्यूशन. नाव इट इज फेमस फॉर गॅम्बलिंग ऑल्सो. काजिनोज आसलेच. आतां गोंय येयल्या होते इट इज लॉस. फॅमिलीज काबार जाले. स्पीकर वी हॅव टू बी व्हेरी सिरियस. स्पीकर सर, परत एकदा सांगता, एक जर शॉप हेजे खंयसर आसत, हांव पर्टिक्युलरली म्हणजे हांव इन डिटेलान भितर वयता, एक सुद्धा शॉप जे आहा पळय न्ही हें चालू दवरपाक दिना. I can give you the evidence. You will suspend the PI. ताजेर स्ट्रिक्टली एक्शन कितें ती स्पीकर सर जी घेवपाक जाय पळय न्ही तें बंद करपाचें घेता.